इश्टानो, आतां हांव तुमचे मुखार शिंपयेंतलीं मतयां दवरतां. प्रवादी मोहम्मद ताचो नातू हुसैन आनी हुसैनाक 86 आनी 80 वर्सां इराकांत ऑक्टोबराचे 10 तारखेर मारून उडयलो. हुसैनाच्या जिवितांत घडलेलें एक घडीत. त्या काळाचे परंपरे प्रमाणे ग्रेस्त मनशांगेर गुलाम आसताले आनी गुलामान आपल्या देण्याची सेवा करूंक जाय, सगळीं कामां करूंक जाय. गुलामाक कांयच हक्क ना. आनी हुसैना लागीं एक गुलाम आसलो. एक दीस तो आपल्या धन्याक जेवण हाडून मेजार दवरतना हात चुकून ताचे कडल्यान आयदनांतलें जेवण हुसैनाच्या पांयार पडलें. तेन्ना हो गुलाम सारकोच भियेलो आनी इतलो भियेलो आनी आपापीच ताच्या तोंडांतल्यान हीं उतरां आयलीं. कोण रागाचेर ताबो दवरता ताका सर्ग मेळटा अशें कुरानांत म्हणलां. तेन्ना हुसैन जाप दिवन म्हणटा, हांव तुजे रागार जावंक ना. तें आयकून फुडें तो गुलाम म्हणटा, कोण आपल्या भावाक बक्षिता ताका सर्ग मेळटा. तेन्ना हुसैन ताका जाप दिवन म्हणटा, हांव तुका बक्षितां. तेन्ना तो गुलाम परत्यान म्हणटा, कोण दुसऱ्या सवें दयाळाय दाखयता देव ताचो मोग करता अशें कुरानांत बरयलेलें आसा. हीं ताचीं उतरां आयकून हुसैनान ताका म्हणलें, चल तूं आतां मेकळो. तुवें आतां म्हजो गुलाम जावन रावची गरज ना. आतां तुज्यान तुका खंय जाय थंय वचूं येता. गुलामान चूक केली. तो भियेलो. पूण ही कितें उतरां ताणें आयकल्लीं, कित्याक ताका कांय वाचूंक बरोवंक येनासलें. घरांत कोण तरी कुरान वाचतालीं आसलीं जायत आनी हीं उतरां ताच्या कानार पडलीं आनी त्या वेळार ताणें हीं उतरां आपल्या धन्याक सांगलीं. आनी हुसैनाक त्या गुलामाचे चुरचुरे दिसले. बाबडे ताणें चूक केला, पूण तरी पळय ताका कुरान येता. कुरानांतले कांय ताणें वाक्यां बऱ्या भशेन म्हाका सांगलीं आनी हुसैनान ताका बक्षिलो आनी ताका मेकळीक दिली. जिवितांत आमी अशें दुसऱ्या सवें वागचें पडटा. चूक कोण करिना. चूक करिनासतना कोण तरी व्हड जाल्लीं आसा. आमी सगळींच चुकी करतात, ल्हान जावं व्हड जावं. चुकी करूनच आमी जिवितांत वयर सरता, शिकता. आतां कोणें आमच्या हाताखाल आसल्या मनशांनी चूक केल्या वेळार पयलींच फावटी चूक जाली तांकां आमी शिक्षा दिवची न्हय. तांकां बऱ्या भशेन समजोवन सांगूं येता, तांकां शिकोवं येता. आनी मागीर आयकच ना तेन्ना शिक्षा एक निमाणें अस्त्र, वेपन म्हूण आमी वापरूं येता. पूण उठल्या सुटल्याक आमी जर शिक्षा दिली तेन्ना तें बरें जावचें ना. चड करून पळयात भुरगीं आसात, ल्हान भुरगीं. तीं ल्हान भुरगीं खूब चुकी करता आनी आमकां राग येता, तिडक मारता न्ही. पूण तिडक मारली, राग येयलो म्हणून भुरग्यांक धाडप, पडप, तांकां ख्यास्त लावप, शिक्षा दिवप हें बरोबर न्हय. भुरग्यांक आमी समजोवन सांगलें, मोगान सांगलें, ताचो परिणाम त्या भुरग्यांचेर चड पडूंक शकता. मारून बडोवन कोण भुरगीं बरीं जायना. आतां मागीर आयकच ना, मागीर तूं ताका दुसऱ्या प्रकारची कितें तरी शिक्षा दी. ती गजाल हांव वेगळी, ती हांव भुरग्यांक शिक्षाच दिवं न्हय अशें हांव सांगूंक सोदिना. पूण बऱ्यांतली बरी शिक्षा म्हणजे त्या भुरग्यांक समजोवन सांगप, बऱ्या भशेन सांगप, मोगान सांगप. हाचो परिणाम भुरग्यांचेर थोडो ना थोडो पडटा.
आनी हें हांवें स्वता म्हज्या जिवितांत हांवें अणभवलां. जेन्ना हांव तरणाटो आसलो, इस्कॉलांत शिकयतालो, तेन्ना भुरग्यांनी शिक्षा जाली मार दिवप आनी बरे मार दिवप. आनी म्हाका दिसतालें भुरगीं सुदारतलीं. ना, भुरगीं सुदारना. तितलोच वगत तुज्या भियान तीं तुका आयकता, मागीर फाटल्यान मतीन तुका गाळी घालता, फाटल्यान आनी कितें तुजे विशीं उलयता आनी कितें. ताचे सुवातेर मोगान त्या भुरग्यांक सांगलें, समजोवन सांगलें, आनी मागीर त्या भुरग्यांक कळटा आपणें केल्ली चूक. आपणें अशें करूंक फावना. आपणें अशें केलें तर जाल्यार म्हाकाच वायट जाता. हें जेन्ना भुरग्यांक कळूंक लागता, तांच्या जिवितांत बदल येता. म्हणटच आमी सगळीं दुसऱ्यां सवय दयाळाय दाखोवया, मोवाळाय दाखोवया, तांकां बगसुया आनी तांकां आमी वयर काडुया. असलीं मनशां आमी जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.